देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्यांक आयचो दीस सोनवार मरिय मायेक समर्पिल्लो दीस. मरिय आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर तिचो भरपूर आशिर्वाद घालून म्हणून आमी मागया. हो वांजेल वाचून ह्या वांजेलाचे थोडो वेळ आता आमी नियाळ करया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. त्यावेळी थंय हजर आसल्या पैकीच्यांनी थोड्या गालिल्या घरांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवेशी मारयिल्ल्या विशयांतली खबर ती. तांकां जाप दिवन जेजू म्हणा लागलो, त्या गालिल्या घरांक तसलें बगूंक मेळ्ळें देखून हेर समेस्त गालिल्या पैकी ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकूल न्हय. हांव तुमकां सांगतां, पातक रडून तुमची जिणी बदल्ले करीत तुमी तांचे बरीच नाश जातल्यात. शिलोयांत तोर कोसळून पडोवन 18 जण मेल्ले. जेरुजलेमांत आसल्या हेरां सक्टां प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हणून तुमी चिंतात वे? बिलकूल न्हय. हांव तुमकां सांगतां, पातक घडोवन तुमची जिणी बदल्ले करीत तुमी समेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात. उपरांत जेजू तांकां ही एक वपार सांग लागलो. एका मनशान आपल्या दाका मळ्यांत एक अंजुराचो लूक लायलो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना. देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो, पळय, 3 वर्सां तावन ह्या रुखार फळ सोदून हांव येतां, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो खातन घाल. धरणीर कित्याक ताणें बाद दिवचो? तवळ मालीन म्हळें, धनिया, आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोडू. हांव ताचें मूळ सोडोवन सारें घालतां. मुखार ताणें फळ दिल्यारय दिलो, नांतर तो खातर घाल. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. सर म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आयचो संदेश देवान आमकां दिल्ली देणी रुता कर्ण येतेस्त फळ जोडी जाय. एक राय आपल्या राज्यांतल्या 5 जाणांक मिसळून काडटा आनी हर एकल्याक एक काणीक दिता. पयलो व्यक्ती ती काणीक नाकुशेन घेता. ही काणीक दिवंक राय कसलोपणी खेळ खेळटा म्हूण ताका दुबाव जाता. देखून ही काणीक तो लिपोवन दवरता. दुसरो व्यक्ती ती काणीक घेता आनी रायान आपणाक मिसवून काणीक दिल्या म्हूण चिंतून तो गर्वान भरता. ताका मेळिल्ल्या हर एकल्याक ती काणीक दाखयता आनी आपलें व्हडपण प्रदर्शिता. तिसरो ती काणीक कोडिनांतल्या एक सुरा सुवातेक व्हरता. थंय काळोखांत ती उक्ती करता. तातूंत कवचें काण आसलें तें काण घेवन एकलोच गिण सोडता. चवथो मनीस आपणाक मेळिल्ली काणीक भोवूच ल्हान म्हूण ताका बगता. रायान आपणाक इन्कार केला. आपणाक अवमर्याद ताणें दिल्या. देखून ह्या काणीक दिल्ल्या रायाचो ताका राग येता आनी ती काणीक कचऱ्या डब्याक उडोवन चलता. 5वो मनीस आपणाक दिल्ली काणीक संतोशान तो घेता. आपल्या शेजाऱ्यांक तो आपयता. तांचे हुजीर तो उक्ती करता आनी ती वांटून घेता. ही काणीक हाचो वांटो घेतिल्ले हर एकलो त्या रायाक आनी वांटून दिल्ल्या त्या मनशा थंय संतोश पावतात आनी ताका अभिमान दितात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यांनो, राय म्हळ्यार देव आनी 5 जण विसलेले म्हळ्यार आमी सर्व.
देवान आमच्या जिविताच्या देण्या बराबर हेर साबार देणी आमकां ताणें दिल्यांत. आमी कशें तें वापरता हे आमच्या देण्यांचो कसो आमी बरो उपेग करता ह्या विशयांत आज थोडो वेळ नियाळ करया. जेजू आयच्या सुवार्थेंत मनशा जिविताक अंजुराच्या रुखाक सरी करता. दनयान आपल्या दाका मळ्यांत रोयलेल्या रुखाचो पोस केल्लो, ताका ईट घालून गिमसल्या दिसांनी उदक दिलें, तरी त्या रुखान कांय फळ दिलें ना. तो रूख उपकारना, तो कातरून काडी जाय म्हूण सांगून दनयान तोटाच्या मालीक फरमायलें. पूण त्या मालीच्या विनांते प्रकार त्या रुखाक धनी अनेक अवकाश करून दिता. मोगाच्यानो वयर सांगिल्ल्या काणयेंत पयलें 6 गाणी तांकां मेळिल्ली जिविता देणी फावो ते रितीन उपेग केली नात. तांणी कोणायकी तांच्या जिणये मुखांत्र कुमो केली ना. देखून राय तांचेर नाखुशी दाखयता, तांचेर बेजार पावता. पूण 5व्या व्यक्तीन ताका मेळिल्ली देणी फावो ते रितीन उपेग केली आनी हेरांच्या गरजांक ती वांटून घेतली. हें ताचें वर्तन रायाक खंडी जावन मेसवतलें. देवान आमकां हर एकल्याक, म्हाका आनी तुमकां साबार देणी दिल्यांत. जिविताचें देणें वर्तें देणें, तें देणें आमकां ताणें दिलां. हें देणें आमी उपेग करूंक जाय, वृद्धी करूंक जाय. ही देणी केवळ आमचे खातीर न्हय, बागार पेल्या खातीर, हेरां खातीर. केदळ आमी पेल्या खातीर जियेता, बरेपण आदारता, हेरांच्या गरजां पावता, गरजेवंतांक आमी कुमोक दिता, त्या दाळा आमच्या जिणयेंत फळ मेळटलो आनी आमची जिणी अर्था बरी जातली. पवित्र पुस्तकांत परण्यासोल्ल्यांत आपणाक दिल्लें जिविताचें देणें उर्जीत करून देवाच्या होगलीक एक पात्र जाल्ले दाखले साबार आसात. तांचे पैकी थोडे हांव तुमचे मुखार दवरतां. अब्राहमाक देवान जिविताचें देणें दिलें आनी देवा तें विस्वासी जावन जियोवच्याक अब्राहमान करशिल्लें. देवान ताची परिक्षा केली आनी तातूंत तो जैतेवन जालो. देखून भावार्थाचो बाप म्हूण ताका आमी उलो मारता. मोइशे आपलें जिवीत इस्रायल लोकांक परवेराच्या गुलामपणांतलें सोडोवच्याक उपेग करता. जेरेमिया प्रवादी देवाचें उतर परगट करच्याक आपलें जिवीत वापरता. आनी दावीद राय देवाच्या मना सारको लोकांचो तो मायपाशी गवळी जाता. नव्या सोल्ल्यांत आमी असलेंच द्रश्टांतां आमकां आयको मेळटात. सांजो बावतिस्त सोम्याची वाट तयार करच्याक आपली जिणी करशिता. आमकार मोरी काना शारांतल्या कुटुंबाक सहाय दिवन तांची मर्याद उरोवन तांकां ती कुमो करता. आनी आपल्या मावशे भयणीक एलिझाबेथीक तिची सेवा पाठोवन आनी तशेंच देवाच्या उतराक खाल जावन जियोवन पयली क्रिस्तांव उत्तीम बाबार्थी जावन आमकां ती आदर्श जाल्या. आनी जेजूस ताचें सगळें जिवीत आमच्या बाचावे खातीर कुर्सार मरोवन आमकां आमच्या जिविताक नवो अर्थ ताणें दिला. जेजू म्हणटा, हांव आयलां ताका जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोंच्या मापान तें मेळो म्हूण. जुवांचो वांजेल अध्याय 10 उतरां 10. मगाच्या भावा भयणीनो, हाच्या पयल्या वाचपांत सांत पावल एफेसकारांक बरोवन देवाच्या देण्या विशयांत विवरशिता. पयलें, देव सर देण्याचो दातार. सांत पावल एफेसकारांक बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत 11व्या वळींत म्हणटा, थोड्यांक धनदूत जावचें, हेरांक प्रवादी जावचें आनी हेर थोड्यांक गवळी आनी शिक्षक जावचें देणें मेळ्ळां.
दुसरें, देव आपली देणी हर एकल्याक दिता. देव पक्षपाती न्ही. देव हर एकल्याचो एकाच मापान मोग करता. त्याच वाचपांत 7व्या वळींत सांत पावल अशें सांगता, आमच्या मदल्या हर एकल्यान देवाच्या विचित्र देण्यांचो वांटो लाभला. आमच्या मदल्या हर एकल्याक देवाच्या विचित्र मोगाचो, देवाच्या विचित्र देण्यांचो. दुसरें, देव आपली देणी हर एकल्याक दिता. देव पक्षपाती न्ही. देव हर एकल्याचो, ताच्या भुरग्यांचो एकाच मापान मोग करता. त्याच वाचपांत 7व्या वळींत सांत पावल सांगता, आमच्या मदल्या हर एकल्याक देवाच्या विचित्र देण्यांचो वांटो लाभला. तिसरें, देवान आमकां दिली देणी विशिश्ट रितीची. देवात हांव लाभली देणी एकाच रितीची न्हय जाल्यारय पूण सगळ्यांक ती लाभल्यांत आनी सगळ्यांनी ती उपेग करी जाय देवाच्या महिमे खातीर. थोड्यांक शिक्षक जावन, हेरांक गवळी जावन, थोड्यांक प्रसंगदार जावन आनी हेर साबारांक सुवार्थेगर जावन ही देणी देवान दिल्यांत. चवथें, देवान दिवची देणी एका उद्देशा खातीर. सांत पावल त्याच वाचपांत 12व्या वळींत म्हणटा तें आमी वाचलें. देण्यांचो उद्देश एकच, जेजू क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे खातीर. म्हळ्यार आमी सर्वांनी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियोवचे खातीर. पांचवें, अखेर पर्यंत आमची देणी आमी उपेग करूंक जाय. केदोळ पर्यंत आमी वावरी जाय. केदोळ पर्यंत आमची देणी आमी वापरी जाय. केदोळ पर्यंत आमी हेरां खातीर जिये जाय. ताका जाप जावन आसा आमच्या निमाण्या दिसा पर्यंत हेरांच्या गरजां पावच्यात, बरेपण आदारच्यांत, आमी हेरांक उजवाड जावच्यांत, प्रतवेचें मीठ जावच्यांत निवृत्त पडना. आमी जेजू क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेक पावता पर्यंत, म्हणजे क्रिस्त हांव अन्य क्रिस्त जाता पर्यंत आमी वावरूंक जाय. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां दिल्ल्या देण्यां खातीर देवाक आमी उपकार बावडटा आसतना ती देणी संपूर्ण तरान उपेग करूंक, पेल्याच्या गरजां खातीर ती उपेग करूंक आनी त्या देण्या मुखांतर 100 वांट्यांनी फळ लाभोवंक आमी देवा लागीं मागया. मागणें. सर्गींचे बापा, जिविताचें देणें आमकां हर एकल्याक दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. पवित्र संस्कारा मुखांतर जेजूचे भाव आनी भयण जावचें भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका दिन वाचता. आमच्या सोम्याची देख घेवन सगळ्यां बरें करीत गेल्ल्या बरी आमी वावरूंक, अशें आमची जिणी अर्थाभरीत करूंक आनी आमकां दिल्ल्या देण्यांचो बरो फळ जोडूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान बर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.